ह्या वर्साचो पहिलो जो टुर्नामेंट आमी करतात ह्या सिजनाक जे भरघोस प्राइज युवा द कुडचडेन दवरले आसा। बॉडी बिल्डर्साक विनंती आसा आणि जिम ओनर्सांक तुमका एक नवी दिशा या युवा द कुडचडे हांगसर दिता। Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. युवा दे कुडचडे म्हणून जो ग्रुप आसा तातूंत सुद्दां आमी जरी ऑफिस बेरर आमचे खुबशे जाण आसा पूण आमी एवरी इयर एक वर्किंग प्रेसिडेंट म्हणून हो जो एक बरो व्हडलो कॉम्पिटिशन आमी ह्या स्टेजीचेर येदे व्हडले स्टेजीचेर घेता तेजे आमी वार्षिक एक वर्किंग प्रेसिडेंट अपॉयंट करता जो एक आमच्याच क्लबांतलो जो आसता कित्याक एक एवरी इयर एक कोणाक तरी नवे मनशाक भुरग्याक ऑपॉर्च्युनिटी मेळची की साबार जे घडोवन येदे व्हडले कॉम्पिटिशन हाडप तेजे नेतृत्वा अंडर तें सगळें कॉम्पिटिशन घडोवन येता। सो ह्या वर्साक आमी आमचे सगुण नायक जेका आमी बाबय म्हणून वळखता कुडचड्यार तो आमचो ह्या वर्साचो वर्किंग प्रेसिडेंट आसतलो आणि सगळे जे आयज युवा दे कुडचडेचे मिस्टर कुडचडे 2024 हे जे कॉम्पिटिशन जातलें ते सगळे ताजे अध्यक्षेचे अंडर जातलें। सो ताका हांव कॉंग्रेच्युलेट करता सगळे आमचे युवा दे कुडचडेच्या वांगड्या वतीन आणि सगळ्यांक परत एकदां कळकळीची विनंती की ह्या कॉम्पिटिशनाक सगळ्यांनी सहभागी जावचे। सगळे जिम ओनर्स जे सगळे गोंयभरचे लोक आसा आनी जे बॉडी बिल्डर्स आसा तांकां परत एकदां नम्रायेची विनंती की तांणी ह्या कॉम्पिटिशनाक आपली हजेरी लावची। धन्यवाद। तुमी पळयता युवा द कुडचडे फाटलीं 5 वर्सां जे SSU तुमी टुर्नामेंट करता ह्या हितूंतल्यान तुमी कितें साध्य करपाक पळयताले की युवा द कुडचडेन हो प्लॅटफॉर्म कोणा खातीर दिल्लो? खंयची स्पोर्ट्स एक्टिविटी करता जेन्ना कुडचड्यार जाता नाल्यार खंयी जाता जेन्ना एक ग्रुप खंयचो एक कडेन येता युवा दे कुडचडे वार्षिक आमी फक्त बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन एक कॉम्पिटिशन करता आनी कशी आमकां जर गरज पडली सोशल खंयच्या प्लॅटफॉर्माचेर कितें करपाची जाल्यार आमी ह्या क्लबाच्या अंडर करतात। पूण खंय कितें तरी आमचो एक मोटो नासता पूण एक स्पोर्ट्साचे वतीन जशें टुर्नामेंट जाता कुडचड्यारय खूब टुर्नामेंट जाता आनी बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन आमी ह्या खातीर करतात कित्याक जी एक प्रथा जे कॉम्पिटिशन आमी सुरवात केल्ली आयज तुमी जाणा आसतले कुडचड्यार 4-5 जीम आसा 4-5 जीम आसा हांगा जवळ जवळ 200-300 भुरगे प्रत्येक जिमांनी 100-100 एडमिशनां आसता। ह्या भुरग्यांक खंय तरी ती स्टेज मेळची आनी प्लस एक आरोग्याच्या हेतून आनी एक फिटनेस दवरपाक लागून एक मोटिवेशन येवपाक लागून हेर गोंयचे जे बॉडी बिल्डर्स आसा ते आमचे कुडचड्यार येवन जे तेन्ना आपली कला सादर करतात आनी तितून जर आमी खंय आमच्या कुडचड्या वयले भुरग्यांक जर मोटिवेट करपाक शकता जाल्यार तितून वायट कांय ना। आनी होच एक उद्देश धरून जेन्ना आमी सगळे ग्रुप आमी वार्षिक आमी हो कशें तरी आमी तडजोड करून आमी हो टुर्नामेंट कॉम्पिटिशन हें आमी घडोवन हाडटात। फाटलीं 5 वर्सां कसो रिस्पॉन्स जो आसा तो तुमकां प्रेक्षकांक मेळ्ळा सर? प्रेक्षकाचो रिस्पॉन्स खूब मेळटा जशें आमच्या उपाध्यक्षान सांगलें ओमकार बाबान सांगलें 4-5 हजार लोक आसता पूण हितून भितर आमी प्लस आमकां चंदेरी महोत्सव जो आसा तांचें आमकां कौतुक करून दिसता तांकां आमकां एप्रिशिएट करून दिसता की तांच्यांनी जो येदी व्हडली स्टेज आनी तेंचे येदे व्हडले चंदेरी महोत्सवाक जो 10-15 दीस जो चलता तातूंत भितर आमकां कुडचड्या वयल्या भुरग्यांक सगळ्यांक एक आमकां स्टेज दिवन एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली तेजे खातीर हांव तेंचेय धन्यवाद म्हणटा कित्याक जेन्ना सगळे एक कडेन येतात तेन्ना खंय तरी तेजो रिजल्ट खूब मोठो आसता। सो होच जो रिजल्ट जो मोठो जो आमकां दिसता जो आयज आमकां जो वाव मेळटा गोंयभर जितले लोक येता सगळे जे बॉडी बिल्डर्स ह्या फंक्शनाक येवन पार्टिसिपेट जावपाक सोदता ते फक्त ह्या लोकांक लागून कित्याक 4-5 हजार लोक तुमी मुद्दामून येवन पळया ह्याय वर्साक। ह्या टुर्नामेंटाचे ह्या फावटीचे जे टायटल जे आसा ते 50,005 रुपयाचे तशेंच जे कॅटेगरी वायज प्रायजीस आसतली 55 कॅटेगरी 60 कॅटेगरी 65 70 75 आनी 75 प्लस मेन्स फिजिक म्हणून आमी एक कॅटेगरी आहा तितूनय बी आमी प्रायजीस दवरल्या। ह्या कॅटेगरीचे पयली प्रायज जावन आसा 15,005 रुपयाचे जे दुसरे प्रायज जे आसतले जे 9,009 रुपयाचे थर्ड प्रायज जे 7,007 रुपयाचे फोर्थ प्रायज 5,005 रुपयाचे तशेंच फिफ्थ प्रायज 4,004 रुपयाचे तशेंच एलोंग विथ दीस प्रायजीस आमचे बरोबर आमी तेंचे बरोबर ट्रॉफी दितले प्लस सर्टिफिकेट आसतल्यो। तशेंच हे हो जो कॉम्पिटिशन आसा तें चंदेरीच्या जी स्टेज आमचे फूड कोर्ट जे आसा तेजे ओपोजीट जो म्युनिसिपालिटीचो ग्राउंड आसा थंय चंदेरी फेस्टिवल जातले त्या स्टेजीचेर आमचें हें कॉम्पिटिशन जातलें। तशें आमी एक म्हण आसा शिगम्याचें जे नमन घालतात आनी नमन घालतकीर वाड्या वाड्यांनी आमकां मेळ वयता तशेंच बॉडी बिल्डिंगाचें जे नमन हे युवा दे कुडचडे घालता आनी आख्ख्या गोंयभर तेजे नंतर ही स्पर्धा चालू जाता अशें आमी म्हणटात। तशेंच हे कॉम्पिटिशन आख्खे साबार गोंयचें एक मोठें कॉम्पिटिशन अशें लोक म्हणटात
एक असो क्रावड जो आमचो पयलो जाल्यार एक तोखणाय करपा सारकी गजाल ह्यूज क्रावड असो 5000+ लोक एवरी इयर आमकां लाभल्यात आनी लोक ह्या कॉम्पिटिशनाचे उत्सुकतेन वाट पळयता. तशेंच हांव अपील करता आमच्या कुडचडकाराक तशेंच आमच्या गोंयभरच्या लोकांक बॉडी बिल्डराक की ह्या कॉम्पिटिशन पळोवपाक तुमी मुजरत ह्या आपलो टायम काडून वेळेचो टायम काडून हांगा येवचें ही नम्राची विनंती. तशेंच मुखाल्ले सुवातेर हांव आमचो जो एससीजीचो कोच आसा रवी देसाय ह्या वर्साचो पयलो जो टुर्नामेंट आमी करतात ह्या सिजनाक जे भरघोस प्रायज युवा द कुडचडेन दवरले आसा. बॉडी बिल्डर्साक विनंती आसा आनी जिम ओनर्सांक तुमकां एक नवी दिशा ह्या युवा द कुडचडे हांगसर दिता आनी साबार बॉडी बिल्डर्साक आनी मेन्स फिजिकांक अपील आसा की हे गेल्ल्या जे आमी युवा द कुडचडे 5th मिस्टर कुडचडे केल्ले तेन्ना 150 पार्टिसिपंट आमकां हांगसर लाभलेले. आयज अपेक्षीत धरता की आमकां जेन्ना इनपूट बाकीच्या गोंयच्यान येता की तेज्यांनी वाडपाची परिस्थिती आसा तेन्ना सगळ्या भुरग्यांक एक विस्वासाची अशी सर्त गोवा बॉडी बिल्डर संघटना हांगसर करता. दाजी साळकाराच्या नेतृत्वाचेर हे संघटना बरी गोस अशी भरूर भराट अशी झेप घेयत आसा.